भाग्यवान कुर्साचे कुर्वेन निवर आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरे जीवन जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी करून जीवन जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषून तुवें दया केली. ताच्या माये अंकार मरे फात ससनाचे जिणेचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सुम्या मरे फात आमेन. महिमा बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सले आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे नाव समका येवंक तुझी खुशी सरकार जाता तशी या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समका दी आणि आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आणि आमकां ताणणे पडू दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझं देवन स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझं देवन स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझं देवन स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. Deuteronomy chapter 28 verse 12 सर्वेस्पर भरपूर दिव्यांनी भरलेले आपले आकाशाचे घर उक्ते करतलो. तुझ्या भुंयक फावो त्या काळार पावस दितलो आनी तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर आपलो आशीर्वाद घालतलो. आज आपलो आशीर्वाद घालतलो. जायत्या राष्ट्रांक तूं रीण दितलोय पूण तूं कोणाय कडचे रीण घेवचो नाय. इकडे बर आमचे दोळे धांप्या. ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा ह्या देवाच्या बसवण्या खातीर त्या देवाक आज आमी अर्घ्य दिवया. ताका आमी वाखणया, ताका आमी दिनवासया. हर एक दिसा आपल्या उतराद्वारी तो आमकां बुजयता, बळ दिता, धैर्य दिता, घाटाय दिता, आमच्या अस्कत काळजाक बुजवण दिता. त्या देवाक आज आमी अर्घ्य दिवया. मोगाळा बापा, तूं विस्वासी आनी दयाळ आनी काकुदास जावन आसाय. तूं तुज्या भुरग्यांचेर सदांच दयाळ दिश्ट लावन आसाय. तुज्या भुरग्यांचेर दया दाखोवन आसाय.
तुझ्या भुरग्यांची तूं काकूत करनासाय बापा आज दैवीक सत्यान आमकां भर आशिर्वादीत कर बेसांवांनी भर म्हणून तुझ्या लागीं परत मागता आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जावन आसा. ह्या मेच्या म्हयन्यान म्हयन्याक भेटोवन दिल्ल्या मरियमाईक समर्पण दिल्ल्या ह्या म्हयन्यान प्रत्येक तरान आमी भक्तीपणान मागणें करूंक जाय. आनी प्रत्येक तरान आज आमकां म्हणटा की द्वितीनियमांक 20:8 वळी 12 एगडी वाचया. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28:12 एगडी वाचया आमी. सर्वेस पोर भरपूर दिव्यांनी भरलेले आपले आकाशाचे घर उक्ते करतलो. ह्या म्हयन्यान तूं तर देवा सांगत आसाय ताचे ते एक जावन आसाय ताका उलो मारते आसाय सर्वेस पर भरपूर दिव्यांनी भरलेले आपले आकाशाचे घर उक्ते करतलो. आपले आकाशाचे घर तो उक्ते करतलो. मुखार तुझ्या भुंयक फावो त्या काळार पावस दितलो. तुझ्या भुंयक फावो त्या काळार पावस मेळटलो. आणि तुवें हातीन घेतिल्ल्या सर्व कामाचेर आणि तुवें हाताक घेतली कामां स्टक जालात हाताक घेतली कामां आज मदत रावल्यात. जावं फ्रो विजाक ट्राय करते आसाय जावं फ्रो कामाक ट्राय करते आसाय जावं फ्रो घर बांदूंक ट्राय करते आसाय जावं फ्रो जागो विकूंक ट्राय करते आसाय जावं फ्रो आज कितले दीस वखदां घेवन थकोन आसाय विंगड ती तुवें जायती कामां हाताक घेतला एका टायमार ती स्टक जावन आसात. आज म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा तुजी नदर त्या सुम्या सांगातार दवर. हर एका म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रार जाता आसला म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रार म्हयन्याच्या पयल्या आयतरा बऱ्या रितीन म्हयन्या फाटी कुमसा आसाया आनी आमचे सगळे वायट जिवीत बदलिया आमी वायट सुटका सोडुया. आज म्हणटा की देवाची उतर कित्याक म्हणल्यार हरे दिव्यांनी भरले आपल्या आकाशाचे घर तो उक्ते करतलो. तुझ्या भुंयक फावो त्या काळार पावस दितलो आनी तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर आपलो आशिर्वाद घालतलो. आपलो आशिर्वाद आज खंयच्या कामां तूं हात घालनासाय देव आपलो आशिर्वाद त्या सुवातेर घालतलो. कित्याक देव विस्वासी देव दयाळ देव मोगाळ जावन आसा. मुखार वाचया आमी. जायत्या राष्ट्रांक तूं रीण दितलोय. जायत्या राष्ट्रांक तूं रीण दितलोय. पूण तूं कोणाय कडचे रीण घेवचो ना. तूं कोणाय कडचे रीण घेवचेच असतो जावचो न्हय. आमी केदाळे मागाचे सम्या रिणाच्या कर्गतान म्हाका सुटका लाभय. लाखांनी करोडांनी रीण जाला. आज हांवें रीणकारी जाला. मोतीक समाधान ना. रीण वाडटा आसतना मोतीक समाधान ना. इराराय बेजाराय अडकळ्यो असमाधान पिडा वाडते आसा टेन्शन वाडूनच आसा. आज म्हाका रीणकारी जावंक दिनाका. सम्या आज प्रत्येक तरान रीणकारी जावं म्हाका दिनाका. उतार म्हणटा की बापूरबेन तूं रीण दितलो जातलोय. केदाळारी दुसरो हेल्प करचो असतो मनीस जातलोय. हांव तुका मस्तक करता न्हय शमटी म्हणटा देवाची उतार. आज तूं रीणकारी जावचो न्हय रीण दिता तसो जातलोय. उरल्यांक आदार दिवचो मनीस जातलोय. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू देवाक अर्घा दिव्या ताच्या वर्त्या बसवण्या खातीर हांगा बरयला. आज नेगी लाखांनी करोडांनी रीण काणयोन आज बेबदेपणां ती आनीक सुसायडी टेंडन्सी हांव जीव काणी घेता मरता म्हणून चिंचा भरला. आज त्या रिणाक वाट दाखोवच्या त्या देवाक आज उलो मारया. रिणाच्या बंदप सांपडल्या आमी थंयतन भायर काडच्या त्या सडवंदरा उलो मारया. म्हज्या मोगाचे न्हू सुमार 7 म्हयन्या पयले हर एका म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रार दनपराच्या 3 वरां लाईव्ह मागणी करता आसतना तिणें मागचे हर एका म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रार आनी 4थ्या म्हयन्यान टेस्टमनी दिल्ली. आनी ती म्हणटा की 8 म्हयन्यां तावन हांव व्हिडिओ पळोवन आसा. ह्या 8 म्हयन्यां तावन हर एका म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा उपास करून त्या सुम्या लागीं मागचे. कित्याक म्हणल्यार उण्यान उणें म्हाका 65 लाख रुपया रीण आसा. एक भयण एक लेडीज म्हज्या मोगाचे कांगाल जावन कावच्योन कितें करचें कळीत नासल्या वेळा बायल्या गांवन काम करनासली. कोणेय मागण्याचे लिंक दिले आनी कंटिन्यू तिणें सुम्याक सांगलें हर एक पॉझिटीव उतरां म्हळ्यार धैर्य दिवची उतरां त्या सुम्येची बुजवणेची उतरां तिणें क्लेम करूंक सुरू केलें. सुम्या तुवें जें कितें बसयलें तें म्हज्या जिवितांत तूं करतलें. फाटल्या दिसांनी तिणें टेस्टमनी दिल्ली. म्हज्या मोगाचे 8 म्हयने तावन ती म्हणटा की सुमार 60
563 lakhs लोन आता देवान म्हाका 23 lakhs लोन आता पावयला. सेम काम, सेम टायमींग कामाचो, सेम बिजनेस, बट ऑटोमॅटिकली म्हणल्यार बरी तिका देवान थंयच दवरलें. तिच्या मागण्यांत बरी गोवा देवान अनेका कंट्री मूव करयले. हांगाची 3 वांटे सॅलरी ताका चड थंय मेळ्ळी आनी गोवाला कंटिन्यू मागून आसतली. म्हज्या मोगाचेर बायलेक थंयच दवरलें. बायल अजुनूय स्ट्रॉंग रितीन मागणें करन आसा. बायल म्हणटा की ब्रदर म्हाका देवान थंयच दवरलें. म्हज्या मागण्यांत बरी म्हज्या घोवाक देवान अनेक वाट दाखयली. आज जो काम करता तो हांगाचे 3 वांटे चड सॅलरी ताका मेळटा. आज आमच्या चड लोन ना, ओन्ली 20 to 23 lakhs आसा. ब्रदर देव विश्वासी आनी तुवें रीणकारी जावचें न्ही. रीण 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 म्हणून टेन्शन बुडचें न्ही. रीण रीण म्हणून कर घेवन बसचें न्ही. रीण आतां रीण वाडतें आसा, हांवें सुसायड करचें की, वीक पिवचें की, आनी न्हय म्हज्या मोगाचें न्हू. देव तुजो मोग करते आसा. जावं चुकलंय, जावं सांपडलंय, जावं निसन पडलंय, जावं जाणाचो ज्ञानारपणान कोणी तुका फसयला जावं. आज देवा लागीं सांग, देवा म्हजी काकूत कर. हांव फसलो सुम्या, म्हजी काकूत कर. तुजेतून पयस केलो, म्हजें दाय दाखय, म्हजें दाय दाखय. कित्याक तो दयाळ, कित्याक तो मोगाळ, कित्याक तो काकुळटाळ, कित्याक तो विस्वासी. ह्या म्हयन्याच्या पयले शुक्रारा वाडया तुमचो भावार्थ. आज हांगा म्हणटा की वर्ड ऑफ गॉड, बायबल म्हणटा की तूं रीणकारी जावचो न्हय, रीण दितलो जातलोय. आज रीण दितलो तूं जातलोय. म्हज्या मोगाचें न्हू. परतून वर्स 13 आमी पळय. वर्स 13 सर्वेस पर तुका मस्तक करतलो. सर्वेस पर सदांच तुका ऊंच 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 जाग्यार दवरतलो, मस्तक करतलो. न्हय शेमटी भिवंकुऱ्या बरी न्हय म्हज्या मोगाचें न्हू. मस्तक म्हळ्यार क्रिस्कायतच न्हय, भावार्थान तुका मस्तक जातलोय. तूं देवा मुखार विस्वास रावचें तसलो व्यक्ती जातलोय. खाली पयशे ग्रेस काय आस्त पळय तेच न्हय. म्हज्या मोगाचें न्हू. आमी भावार्थान घट जाल्ले वयसला ताचे तितली व्हडली ग्रेस काय दुसरें कांयच ना. सोम्याच्या मोगान सांपडले वयसला ताच्या व्हडली ग्रेस काय दुसरें कांयच ना. पवित्र आत्म्याचे दैवीक ज्ञानान भोवन रात्र दीस सोम्याचे साक्षीदार जावन जियेल्ले वयसला ताच्यान की व्हडली ग्रेस काय ह्या संवसारान दुसरें कांयच ना. कित्याक हांव फाटल्या 2.5 वर्सां कंटिन्यू रात आनी दीस म्हज्या मोगाचें न्हू युट्यूबार जावन दी खंय खंय रिट्रीट गेल्लो पळयता आसा. लोक कितलोय देवाच्या मोगान भरून आज उरपेवून जावन आसा. कित्याक म्हणल्यार जावं तुमी कितलो उरपेवून जावन आसा. कितले लोक आज पातयेन दृढ पातयेन देवाले मागते आसा. कितले लोक जिवीत तुमकां जायते उपकार मेळ्ळा. समाधान, सवकासे, बरेपण, बरी भलायकी, मोतीचें समाधान ते देवान तुमकां दिला. म्हज्या मोगाचें आणकी ते जेजूच्या मोगान तुमचे काळीज लाजते आसा. मुखार तूं सदांच वयर चडतलोय. सदांच तूं वयर चडटलोय, वयर चडटलो, वयर चडटलो. ग्रेस्कान मात्र न्हय, आत्मीक जिवितान बरेपणान हेरां बरें करच्यान आमचो हात मुखार येवंक जाय. आनी केदींच सकला देवचो न्हय. केदींच तूं सकला देवचो न्हय. कित्याक हांव तुजो देव तुज्या सांगात आसा. हांवें तुका रचला, हांवें तुका सांबाळला, हांव तुजो मोग करता. सदांच हांव तुज्या सांगात आसा. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 8 पळया. द्वितीनियमांत 22 20 आनी 8 वळी 8 एगडी वाचच्या आमी. तुज्या कोठारांचेर, तुज्या कोठाराचेर म्हळ्यार तुज्या घराचेर, तुज्या धनदिरव्याचेर, तुज्या जाग्याचेर, तुवें हाताक घाल्ल्या कामाचेर आनी तुवें हाती घेतिल्ल्या सर्व कामाचेर सर्वेस्पर आपलो आशीर्वाद घालतलो. देव आपलो आशीर्वाद घालतलो. त्या खातीर हो म्हयनो आशीर्वादाचो, हो म्हयनो मागण्याचो, हो म्हयनो देवबिरांतीन जियोचो. ह्या म्हयन्यान आमच्या घरा तेर्स आमरी बळवंत करया. ह्यो जर मातशें तेच करून टायम मेळना. ह्या मे म्हयन्यान मायन म्हयन्यान प्रत्येक तरां भक्तीपणान आमी जियोवया. मागणे आमच्या घरान सर्ताव करया आनी सगळ्या दुश्टकायेच्या सक्तेतावन, वायट सक्तेतावन, काळोखाच्या पदवेतावन तसो जेजू आमकां सुटका आनी सडवण लाभयता. आमच्या मोतीक शांती समाधान लाभयता. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचें न्हू जायत्या फुडें पिंतीसपणाक आमी वळख जावन, पिंतीसपणाचें ध्यान दवरन, पिंतीसपणाचें पातयेन दवरन जायते फुडें आमी सकयल पडटा आसा. आज निसा देवाक आराधन करया. सगळो म्हयनो तसो नीज देव आमच्या चलोवन व्हरतलो. हर एका वेळार आमकां राखतलो आनी सांबाळटलो. तुज्या कोठारचेर, तुवें हाती घेतल्या कामाचेर तसो सर्वेस्पर देव आशिर्वादीत करूं दी, बेसांवांनी भरूं दी आनी ताच्या कृपेन भरूं दी. प्रत्येक तरान तूं केदी रीणकारी जायनासतना
हर एक दिसी तुवें जिवितान दितलो जावं दी म्हणून आयचे ससमेची वर्ती बेसावा जण एकल्याचेर आमी मागून घेवया. एक घडी आमचे दोळे धांपया, आमचे हात उक्ते दवरून एकांतराद्वारे म्हणटा आसतना हांगा भोव आपुरबायन हे टेस्टमनी लाईव्ह टेस्टमनी आयकुया. ह्या भयणी कॅन्सर असले आनी दुसरी पिडा असली कशें जिजून ह्या भयणीक निवारला पळया. कित्याक तो उदरगते पावयतलो, तो कश्टांत बरेपण हाडटलो देव जावन आसा, तो आमकां आशिर्वादीत करतलो देव जावन आसा. ह्या टेस्टमनी आयकत आसतना तर देवाक आज आमी अर्घा दिवया. अर्घां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान, दिवाशी म्हूण म्हजे उपकार तुजो पावडून भरला व्हडा आनंदान. अर्घां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान, दिनवाशी म्हूण म्हजे उपकार तुजो पावडून भरला व्हडा आनंदान. अर्घां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान, रूपान तुज्या म्हाका रुपीत केलाय देखून अर्घां तुका सोमिया. मोगान म्हज्या तुजें जिवीत भरलाय देखून अर्घां तुका सोमिया. अर्घां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान, दिनवाशी म्हूण म्हजे उपकार तुजो पावडून भरला व्हडा आनंदान. अर्घां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान. सर्गी दरबार सांडून संवसारांत आयलोय देखून अर्घां तुका सोमिया. खुर्सार मोडून आमची सोडवण केली देखून अर्घां तुका सोमिया. अर्घां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान, दिनवाशी म्हूण म्हजे उपकार तुजो पावडून भरला व्हडा आनंदान. अर्घां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान. My name is Nophilia Prabhu. I am from Pune. I have come to give my testimony regarding my sister's cancer. When I came to know that my sister is suffering from cancer, I asked Brother Prakash to give me the word of God. And I started repeating it many times a day. And after 9 chemos of my sister's cancer, she was sent for PET scan, and the report said she's completely cured of cancer. Praise to you, Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Alleluia, alleluia. My second testimony is that my husband was in ICU and a lot of money was spent on him. And to claim the money, we had no insurance papers at all signed by my husband. But we managed to, after asking the word of God from Brother Prakash and saying it regularly, we could manage to get the paper signed after his funeral was over. And then we got 90% of the claim amount without any problem. Praise to you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Amen. हांव मंगळूरतावन जेजून म्हाका केल्ल्या उपकाराक अर्घा दिता. हांव फाटल्या 10 वर्सांनी परगांवांक वचूंक प्रयत्न करनासली आनी हांवें चिंतिल्ल्या गांवांकच मात वचूं जाय म्हणली म्हजी आशा जावन आसली. म्हज्या प्रयत्नांनी हांव चलवाली.
आनी हांवें डिवायन मर्सी मागण्या पांगड्याक पिटिशन घालें आनी हांव तिनी वेळारी मागणें आयकतालें. जुलय म्हयन्यान हांव बऱ्या तरान कसलेंच अडकळी नासतना येवन पावल्या. म्हजी दुसरी साक्ष, म्हज्या घरान सकडांकी ताप शेळ कोंकली आसली आनी कितले वखद केल्यार ती रावनातली परत्यान परत्यान सुरू जाताली. देवाच्या उतरा वरवीं ती आतां गूण जाल्या. तिसरी साक्ष, मामाच्या पुताक कठीण पोट दूख सुरू जालें आनी आमी भियेल्या. देवाचें उतर रिपीट करन आसल्यां. स्कॅनिंग केल्या मागीर ताजो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. म्हजी चवथी साक्ष, म्हज्या अंकलाचो जागो विकून वचूंक हांवें पिटिशन घाल्लें. तो आतां विकून गेला. म्हजी पांचवी साक्ष, म्हज्या देराच्या बायलेक भुरग्यांच्या देण्या खातीर हांवें मागूंक पिटिशन घाल्लें. ते आतां 4 म्हयन्याचे गुरवार. म्हजी 6वी साक्ष, हांव हांगा परगांवांक आयल्या मागीर साबार समस्याक वळख जाली. ते दोळे हांवें मागण्याक पिटिशन घालें. आतां ते सगळे समस्यातावन हांव सुटका म्हाका मेळ्ळ्या आनी हांव आतां बऱ्या कामाक येवन पावल्या. अशे साबार उपकार सुम्यान म्हाका फावो केल्यात. सुम्याक जावं अर्गा होगलाप स्तुती आनी महिमा. म्हजे खातीर मागल्ल्या डिवायन मर्सी मागण्या पांगडाक देवाची विस्नार आशिर्वाद. 5 बसोनी आमी जोण एकल्यांक सांगात उसारता आसतना विस्वासान मागता आसतना हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. साम चॅप्टर 10 वर्स 17. सर्वेस्परा दुबळ्या दगडांचे मागणे तूं आयकताय. तांच्या काळजाक तूं बोळ दिताय. तांकां तूं कान दिताय. साम चॅप्टर 16 वर्स 5. सर्वेस्परा तुंच मुझे दायज, तुंच मुझे पात्र, तुझ्या हातांत आसा मुझे अदृष्ट. साम चॅप्टर 31 वर्स 24. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेल्यानो धैर्य घेया आनी थीर रावा. साम चॅप्टर 17 वर्स 8. तुझ्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख, तुझ्या पाकाटाच्या सावळेन म्हाका लिपय. साम चॅप्टर 16 वर्स 8. सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. म्हज्या उजव्याक तो आसा, देखून हांव केदींच हालसो ना. हांव मणिपाल युनिवर्सिटीन म्हजें मास्टर्स शिकप करन आसा. म्हजे सब्जेक्ट्स कश्टांचे आसले आनी क्लास टेस्टान म्हाका बरे मार्क्स मेळोंक नासले. अशें जाल्ल्यान फायनल एग्जामान हांव पास जातलो म्हूण म्हाका धैर्य नासलें. ह्या वेळार म्हज्या मम्मीन डिवायन मर्सी पांगडाक पेटिशन घालूंक सांगलें आनी हांवें डिवायन मर्सी पांगडाक हांवें सर विशयांनी पास जावच्या खातीर म्हज्या खातीर मागूंक पिटिशन घाल्लें आनी म्हाका देवाचें उतर मेळ्ळें. देवाचें उतर आमी सदांच रिपीट करतालो आनी देवा लागीं मागतालो. हांवें म्हजी परिक्षा दिली. ती परिक्षा मस्त कठीण आसली, पूण हांवें देवाचेर संपूर्ण भरवसो दवरलो. देवाच्या बेसावांनी हांव सर सांगतीनी पास जालो. तितलेंच न्हय, म्हाका बरे अंकी मेळिल्ले. ह्या आजापा खातीर हांव धन्य देवाक काळजां जावन अर्घ दिता. तशेंच म्हजे खातीर मागला डिवायन मर्सी पांगडाक हांव काळजां जावन अर्घ दिता आनी देव तसो भरपूर आशिर्वाद तांचेर वचून दी म्हूण मागता. देवाक जावं अर्घ, होगलीक आनी स्तुती. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव कासर कोडतां. हांव म्हज्या पप्पाची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजो पप्पा इस्रायलांत वावर करन आसा आनी तो गांवांत रजेर येवचो आसलो. टिकेट पुरा बूक जालें. ताचो न्यू पासपोर्ट जाल्ल्या वरवीं पासपोर्ट नंबर कंप्युटरांत एंटर जायनासतना तो विजा मारूंक वचून 3 फावटी परत आयलो. पप्पा आनी म्हजें कुटुंब ब्रदर प्रकाशान दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्यूस रिपीट करन आसल्या. लास्ट डे एअरपोर्टार अरायवल जावचे थोडेच घंटे मुखार पासपोर्ट नंबर कंप्युटराक एंट्री जावन ताका विजा आनी रिएंटर विजा जाली आनी अशें बऱ्या तरान पप्पा गांवांत येवन बऱ्या भशेन परत पावलो. इतले व्हड अजाप केल्या धन्य देवाक काळजांत हांव अर्घां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची भरपूर आशिर्वादां तांचेर मागता. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया, हात उक्ते दवरया. आज प्रत्येक देवाचे उतर म्हणटा तुज्या कोठाराचेर तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालतलो. प्रत्येक तरान सर्वेस्पर भरपूर दिव्यांनी भरलेले आपले आकाशाचे घर तुज्या खातीर उक्ते करतलो. आकाशाचे घर तुज्या खातीर तूं देव उक्ते करतलो. मात्र न्हय, तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर आपलो आशिर्वाद घालतलो. तूं आज ह्या म्हयन्यात ऋणकारी जावचो न्हय. लाखांनी करोडांनी रीण आसता वय जाल्यार
तसो देव एक वाटूक तिकन दाखोवन दी. तसो देव तुझ्या सांगात रावूं दी. तसो देव असले खरगतावन अडकळतावन अस्कतावन असमाधानातावन तुका राखून दी आनी सांबाळून दी. मोगाळा बापा आज प्रत्येक तरान मे सुमयनो आशीर्वाद असो बेसांव असो आनी कृपेचो कर. ह्या मेच्या म्हयन्यान जे कितें मागूंक चिंतला जे कितें मागूंक आमी थारयला हे सगळें तुज्या म्हाका उबारता बापा. बापा हो मे सुमयनो आशिर्वादीत कर. आमच्या भुरग्या बळांक बेसांवांनी भर. अवघडातावन अनवतातावन वायटातावन विघ्नातावन आमकां ह्या म्हयन्यांत राखून व्हर बापा. बापा तुजी दैवीक काकूत ह्या म्हयन्यांत आम्हा सर्वांचेर आमचे देवय बापा. बापा तुजी कृपा आमचे देवय बापा. सगळ्या अनवरत आमकां राखून व्हर बापा. बापा आमचे कोणें माग म्हणला कोणें पेटिशनां धाडला ह्या जण एकल्यांची तुजी दैवीक सकत देवय बापा. बापा डिवायन मसी हो मागण्या जमत आशिर्वादीत कर. हांगा वावर करता रातन दीस वावर करतल्या सगळ्या टीम मेंबरचेर ह्या म्हयन्यान तुजी कृपा देवय. ह्या म्हयन्यान खंय खंय रिट्रीट थारयला बापा हे सगळे रिट्रीट्यो फळादीक कर. आमचे सगळे कावन्सल बॉम्बे कावन्सल सगळे मागण्या जमत्यो बेसांवांनी भर. तुज्या कृपेन भर तुज्या सक्त्यान भर. प्रत्येक तरां तुज्या मोगान जियेतल्या तुज्या भुरग्यांचे देराळ दिश्ट लाय म्हणून तुज्याले परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा सगळो मे सोबेनो जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आशिर्वादा बेसांवां कृपा जोड घ्या. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू दायकन मागा आनी गांवांत आसती दुबय कोण तुमच्या कुटुंबाची भुरगीं आनी कोण आसात तांकां सांगा. मेच्या 15, 16, 17 तारखेर सेंट मेरीज चर्च दुबय त्या सुवातेर 3 दीस आमची रिट्रीट आसा. मेच्या 19 आनी 20 आवर लेडी ऑफ परपेच्युअल हेल्प चर्च फुजीर म्हणल्यार त्या सुवातेर आसा. मेच्या 22 थावन 25 पर्यंत सेंट जोसेफ कॅथिड्रल अबू दुबय त्या सुवातेर आसा. दयकरून हे सगळे मांडावळी एकामेकाक सांगा. व्हडा संख्येन येवन ह्या सगळ्या सुवातेच्यो रितीऱ्यो आमी भाग घेवन स्वामीची दैवीक सकत आमी अनुभव करया. मेच्या 26 थावन 28 पर्यंत कपल्स रेसिडेन्सी रिट्रीट विनालय आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू काजारा जोड्यांक वत्तायेचे आपोणे म्हजे जावन आसा. काजारा जोड्यांक दयकरून एकामेकाक सांगा आनी प्रत्येक वेगळीची वेगळी तुमची नांवां दाखल करा. कपल्स चड नांवां नात आमच्या लागीं कितें लास्ट सुमार 40-50 लोक आमी कॅन्सल करचे पडले लास्ट मोमेंटार दिनांकात. आतां थाराया शुक्रार सकाळी 8, 8:30, 9 वरां सुरू जालें रिट्रीट. आयतार सांजे 4 वरां हे रिट्रीट मुक्त जाता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू दयक करून 3 दीस आमी सुम्या सांगात रावया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आयकुया. हांव मंगळूरतावन उलयतां. हांव म्हजें टेस्टमनी दिवंक आशेतां. पयल्यान पयलें हांव धन्य देवा काळजातावन आर्गां दितां. ताणें म्हजेर तशेंच म्हज्या कुटुंबाच्या सोडसण्यांचेर केल्ल्या उपकारां पासून हांवें म्हजें युकेचें प्रोसेसींग बऱ्या रितीन जावन UK येवन वरान पावच्या खातीर ब्रदर प्रकाश आनी तेज्या टिमा लागीं मागोवंक सांगिल्लें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी हांव तें सदांच रिपीट करतलें आनी देवा लागीं मागतलें. आज म्हजें युकेचें प्रोसेसींग कंप्लीट जावन हांव बऱ्यान UK येवन पावल्ल्या खातीर हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. आनी टेस्टमनी दिवंक गळाय केल्ल्या खातीर हांव बोगसणें मागतां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाच्यांक हांव देव बरें करूं म्हूण. Myself, Joylene from KL, would like to share testimony about my son as well as my health. We were facing multiple issues related to our son's growth and development. He had sleeping issues. His sleep-wake cycle was not settled until he was 2.5 years old. He used to wake up frequently in the night, and many a times he used to cry continuously as if like he is afraid of something. We were also trying to toilet train him from more than 6 months, and we found that he have anxiety related to toilet. Schools were not offering admission to him since he was not toilet trained. He also had issues related to socialization. He was afraid of his age group children. As a result, he was not willing to meet and or play with any of those children. For all these needs, we sent petition to Divine Mercy team and we received assurance of prayer support. After this, within 10 days, we saw a lot of changes in our son's behavior. His sleep pattern got improved and now he is sleeping in single stretch very peacefully.
He got relief from toilet anxiety, and from last 7 to 10 days he is following normal toilet routine without any fear. Also, there is lot of improvement in his social behavior. My another testimony is regarding my own health. I had migraine issues from last 10 plus years, and this was affecting my day-to-day life. Pain was unbearable many times, and I used to get migraine at least once in 3 to 4 days. After prayer support, I got relief from this pain, and there is lot of improvement in my health. Thank you, Divine Mercy team, who helped us to strengthen our hope and helped us to experience God's mercy. Praise the Lord. Thank you, Jesus. हांव कोडयाल तावन उलयतां. हांव म्हजी सास दिवंक येता. म्हाका सबारतां पातावन एलर्जी कंप्ली आनी म्हाका डेक्सा स्कॅन करूंक सांगलें. हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें आनी आमी सदांच तें रिपीट करते आसल्यां. आतां म्हजी कोंकणी संपूर्ण गूण जाल्या आनी डेक्सा स्कॅन रिपोर्ट नॉर्मल आयला. ह्या पासून देवाक काळजांत हांव अर्घ दितां. सक्स दिव गळाई जाल्ल्या बोगसाणें मागता. आमचे खातीर मागल्या डिवायन मर्सी ग्रुपा देव विस्नार आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांव सिंथिया मंगळूरतान उलयतां. 4 दिसा पयले म्हाका म्हजे CA 125 टेस्टाक वचोंक आसलें. हांवें टेस्टा वेळार 2 दिसा पयले ब्रदर प्रकाश पिटिशन धाडलें आनी मागोवंक सांगलें. ताणें म्हाका बायबल वर्ड्स दिले आनी रिपीट करूंक सांगलें. हांवें भावार्थान मागलें आनी बायबल वर्ड्स रिपीट केले. देवान म्हजे मागणें आयकलें आनी म्हजे रिपोर्ट सगळे नॉर्मल आयले. तशेंच म्हाका एलर्जी आसली. म्हजे एलर्जी गूण जाले. इतले व्हड अजब केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्घ दितां. आनी म्हजे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश पंगडाक तशेंच म्हज्या कुटुंबाच्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची विस्नार आशिर्वादा ब्रदराचेर तशेंच म्हज्या कुटुंबाच्या सर सांद्यांचेर मागता. प्रेज द लॉर्ड. लव यू लॉर्ड. थँक यू लॉर्ड.